नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दित्यो. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी निश्चितपणान बदलो घेतले असो विस्वास मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. भौशीक बांदकाम, गोंय लोकसेवा आयोग तशेंच विविध खात्यांनी येवपी 2 वर्सांत 10 ते 12,000 नोकऱ्यो तयार जातल्यो. हातूंतल्यो 4,000 नोकऱ्यो ह्यो मनीस संसाधन महामंडळा वतीन भरतले. केंद्र तशेंच राज्य सरकाराक तरणाट्यांच्या फुडाराचो सदांच हुस्को आसता. देखून रोजगार उपलब्ध जावपा खातीर विविध अभ्यासक्रम तशेंच उपक्रम सरकारान सुरू केल्यात अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. भारतीय जनता पक्षाचो काल ताळगांव मेळावो जालो. ह्या मेळाव्यांत मुखेलमंत्री उलयताले. ह्या वेळार प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक, आमदार जेनिफर मोन्सेरात, सिद्धार्थ कुंकळ्ळेकर आनी हेर मनीस हाजीर आशिल्ले. जांणी चड शिक्षण मेळयलां तांकां नोकऱ्यो मेळटल्योच, मात 10वी-12वीक नापास जावपी तरणाट्यांचोय सरकाराक हुस्को आसा. हाका लागून कुशळटायेचेर आदारीत अभ्यासक्रम सुरू केल्यात. एप्रेंटिसशीप येवजणेचो 14,000 तरणाट्यांक लाव जाला. हे येवजणेक तरणाट्यांक कामाचो अणभव मेळ्ळो तशेंच कामाची म्हायती मेळ्ळी अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. भारतीय जनता पक्ष हो फकत देशा खातीरूच काम करपी पक्ष. देशहीत पयले हे पक्षाचें तत्व आसा. पहलगामच्या आतंकवादी हल्ल्याक लागून देश परत चिंतेस्त जालो. आतंकवाद आनी आतंकवाद्याक योग्य तरेन जाप दिवपाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समर्थ आसात. प्रदेश भाजप अध्यक्ष पदाची सुत्रां हातांत घेतल्यार दामू नायक हांणी काल 100 दीस पुराय केले. ह्या निमतान तांच्या कामाचेर आदारून आमचो दामू नायक 100 हो व्हिडिओ मेळाव्यांत प्रदर्शीत केलो. गोंय राजभास संचालनालयान गोंयांत कोंकणी, मराठी आनी संस्कृत भाशेच्या मळार भोव मोलादीक योगदान दिल्ल्या खातीर फाटले 3 वर्सांत म्हळ्यार 2023, 2024 आनी 2025 वर्साच्या प्रतिश्ठीत भाशा पुरस्कारा खातीर अर्ज मागयल्यात. गोंयांत रावपी आनी उण्यांत उणें 50 वर्सां अध्यापन, अणकार आनी लेखन आदी प्रकारांतल्यान संबंदीत भाशेचो प्रचार करपी मूळ गोंयकार आशिल्ल्या व्यक्तीन ह्या पुरस्कारा खातीर अर्ज करूं येता. राजभास संचालनालयान जाहीर केल्ल्या प्रतिश्ठीत पुरस्कारां मदीं दुर्गाराम उपाध्याय यादिस्तीक संस्कृत भास पुरस्कार, ज्ञानपीठ पुरस्कार, जयतीवंत रवींद्र केळेकार यादिस्तीक कोंकणी भाशा पुरस्कार तशेंच बाद सातोस्कार यादिस्तीक मराठी भाशा पुरस्कारांचो आस्पाव आसा. संबंदीत पुरस्कारा विशीं सविस्तर म्हायती खातीर अर्जदारांनी पणजेंतल्या जुंता हावजांतल्या राजभास संचालनालयाचे कार्यालयात संपर्क सादचो अशें कळीत केलां. पुरस्कारा खातीरची अर्जपत्रां राजभास संचालनालयाचे कार्यालयात उपलब्ध आसात. पुराय म्हायती सकट भरिल्ली अर्जपत्रां 9 मे 2025 मेरेन कार्यालयात सादर करची अशें जाणवणदारांनी कळीत केलां. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याच्या गुन्यांवकारांक फावो ती जाप दितले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. ते काल आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींत 121व्या वांट्यात राष्ट्राक मार्गदर्शन करतना उलयताले. श्री मोदी हांणी ह्या म्हयन्याच्या 22 तारखेक पहलगामांत जाल्ल्या आतंकवादी घडणुके विशीं दुख उक्तायलां. हो हल्लो आतंकवादाच्या आश्रयतांची निराशा आनी भित्रेपण दाखयता अशें तांणी सांगलें. काश्मीरांत शांतताय परतून येता, लोकशाय घटमूट जायत आसा, पर्यटक विक्रमी प्रमाणांत वाडत आसा. हाचेर भारत आनी जम्मू काश्मीराचे दुस्मान खोशी नात अशें तांणी म्हळें. आतंकवादाच्या ह्या झुजांत देशाचो एकवट आनी 140 कोटी भारतीयांचो एकचार सगळ्यांत व्हडले बळगें आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी स्पश्ट केलें. हो एकचार होच देशाच्या आतंकवादाच्या निर्णायक झुजाचो आदार अशें तांणी म्हळें. ह्या आव्हानांक तोंड दिवपाचो संकल्प घटमूट करपाची गरज आसा अशेंय तांणी ह्या वेळार सांगलें. राज्यांत चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान वाडिल्ल्यान राज्यांतली गरमी वाडल्या. पणजेंत तापमान चडांत चड 35.5 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 27.5 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. हवामान खात्यान फुडल्या 6 दिसां खातीर राज्यांत चडांत चड तापमान 35 ते 36 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 26 ते 27 अंश सेल्सियस मदीं आसतलें असो अदमास उक्तायला. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर पंगडान दिल्ली कॅपिटल्स पंगडाक 6 गड्यांनी हारयलें. पयली फलंदाजी करतना दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान निर्धारीत 20 षटकांत 8 बाद 162 धांवड्यो केल्यो. KL राहुल हाणें 41 धांवड्यो केल्यो. उपरांत दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान दिल्ले 163 धांवड्यांचे मोग RCBन 18.3 षटकांत पुराय केले. आनी एका खेळांत मुंबय इंडियन्स पंगडान लखनौ सुपर जायंट्स पंगडाक 54 धांवड्यांनी हारयलें. आयज राजस्थान रॉयल्स गुजरात टायटन्स पंगडा आड खेळटलो. हो खेळ जयपुरांतल्या सवाय मानसिंग स्टेडियमांत सांजे 7:30 जातलो. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.